सकट जावचें बऱ्याकस। एका रायाच्या आस्थानांत एक मंत्री आसलो, जिणेंत जावचें सकट बऱ्याकस म्हणून तो पातयेतालो आनी हेरांकी सांगतालो। एक दीस राय ताचे तलवारीचे तालीम अभ्यास करतना ताच्या उजव्या हाताच्या बोटाक लागून बोट कातरले। अशें जातना राय बोव मारलो। अय्यो देव म्हज्या। तेवळ ताच्या लागींच आसलो तो मंत्री म्हणालो, अळरया तूं कांय कन करिनाका, सगळें जावचें बऱ्याकस। तेवळ रायाक राग येयलो आनी जोर करी लागलो, अरे बिश्या कितें म्हणटाय तूं? आनी सैनिका कडेन फरमाण करी लागलो। हाका धरण बंदन गेला। आनी सैनिकांनी त्या मंत्रीक बंदडन गेले। थोडे दीस पाशार जाले। उपरांत एक दीस राय शिकारेक भायर सरलो। राणामध्ये पाशार जाताना राण मनशांनी ताका पळयले आनी अपहरण केले आनी तांच्या देवाक बली दिवंक सर्व तयारी करनासले। तशेंच तांच्या सगळ्या लोकांक तांणी एकठांय केले। पुजा सुरू जावच्या वेळा एकलो रायचे एक बोटनांतले पळोवन म्हणालो, हाका बली दिवंक साध्य ना। हो संपूर्ण कुडीचो न्ही, ताका एक बोट ना। आमच्या देवाक हे नेसोवचें ना। हे आयकून त्या रान मनशांनी रायाक सुटका दिली आनी वसूंक सोडले। अशें राय रावलेराक फाटी गेलो आनी शीद जैला कडेन वचून मंत्रीक मेळ्ळो। मंत्रीक बंदडतान भायर हाडून ताचे कडेन जाल्ली गजाल सांगी लागलो आनी आपूण कसो वाचलो म्हूण सांगून मंत्री कडेन माफ मागी लागलो। ही आयकलेंच मंत्रीन जाप दिली, हांवें सांगलें न्ही रया, सगळें जावचें बऱ्याकस म्हणून। पूण रायाक समजलें ना आनी मंत्री कडेन विचारी लागलो, तूं अशें कितें म्हणटाय? तुका हांवें बंधन घालें, इतले पुरो कश्ट दिले, पूण जाल्यार तूं सगळें जावचें बऱ्याकस म्हणून कशें म्हणटाय? हांव तुका बरें कितें जालें? सगळें पाड जालें मो? तेदला मंत्रीन ताका जाप दिवन म्हळें, रया एखाद्या वेळा तुवें म्हाका बंदडन घालनातलें जाल्यार हांवें तुज्या सांगाता शिकारा केलो। तूं कातांनी बोटा उरवीं सोडयलें जाल्यार म्हाका बली दिता आसलें। तुवें म्हाका बंदडन घाल्ल्यान हांव बचाव जालो, आमचो दोगांयचो जीव उरलो। देखूनच हांवें सांगचें सकट जावचें बऱ्याकस। वय रायान हांवें सांगलें आयकलें। आतां तुमकां सांगता, दया करून आमची आस्त यूट्यूब चॅनल लायक, सबस्क्राईब आनी शेअर करा। मोग आसूं।